Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Leena and these are the headlines. Lotlikas opposes draft CZMP at Gram Sabha, say they are confused about the port limits shown in the plan. Highway works in front of GMC hospital create major traffic jams, restricting movement of critical patients, no alternate routes in place. Nominations of 506 candidates for municipal polls were finalized on Friday. And now the news in detail. Highway works are taking place in front of the Goa Medical College at Bamboli. However, the authorities have not planned on any service roads and alternate routes as the road work is happening. This has resulted in major traffic jams, inconveniencing and at times even problems for ambulances carrying sick and critical patients to the GMC. Here's more. The road is the National Highway 66 connecting Panaji to Margao. This is the heavy moment of traffic. Patients coming to the hospital from one side have to wait for several minutes to cross over the other side. Concrete is being poured from the mixtures parked on the road, thus narrowing the road even more. As a result, the traffic movement has become a pain. जंक्शन ट्रॅफिक पुलीस दवरला हांगा जंक्शन हो आता थंयच्यान हांगा वयता हेवटेंतल्यान मारगांवच्यान गाडयो येतात ह्या सायडींतल्यान हे फाटल्यान म्हाज्या आहा पळय हांगाच्यान दोनापावलच्यान गाडी येता पूण ट्रॅफिक पुलीस हांगा रावल्या हेवटेन हांगा ते एक मिक्सर आहा थंयचो तो एक कॉन्क्रीट घालता थंयसर कितके त्रास जातात पळय ट्रॅफिकाक हांगा हे सिमेंट कॉन्क्रीट घालपाचो मिक्सर सायडीक दवरला आनी ट्रॅफिकाचे इतके त्रास जाता हांगा कोण हांगा एक ट्रॅफिक ना कोण ना कांय ना ट्रॅफिक पोलीस कोण ना पळय कितके त्रास जाता पळय इतके आतां ट्रॅफिक आतां हांगा आडोन उरलेले आहा एक इथं हांगा कितें बसी सुद्दां हांगा रावतात पॅसेंजर घेवपाक ते होल्ड करतात पण हांगा कोणाक कांय विचारना पळय हांगा कितें जाता ही आतां ट्रॅफिक पळय कितके हे जाता ते पळय आतां ट्रॅफिक हांगा सदांच हे जाता फाटल्यान पळय कॉन्क्रीट चालू आहा कॉन्क्रीट घालता एक मिक्सर उबो हे रावला आहा ट्रक मिक्सर आहा तो उबो रावला आहा थंयसर आनी थंयच्यान ते कॉन्क्रीट ते आतां हेका हे करतात आनी ट्रॅफिकाचे इतके हाल जाता हांगा इतके हाल जाता हांगा ट्रॅफिकाचे कोणूच ना एक तर एक ट्रॅफिक पुलीस धरून जालो आनी हांगा हे करपा जालें ते बी कांय धरूं ना ट्रॅफिक पुलीस वयर आहा फाटल्यान पळय ट्रॅफिक चालू जातना लोकांक त्या आडी हेवटेन त्या आडी क्रॉस जावपाक कितको डिफिकल्ट जाता तुमी पळयात हेवटेन पळय एक कोण बायल उबी रावल्ली आहा त्या आडी तिका क्रॉस करपाक कितके डिफिकल्ट जाता ते तुमी पळया गोवा खातीर श्याम चारी बांबोळीच्यान. Some internal CONCON roads are and have been in pitiful condition since liberation. In areas which are forested, the situation is much worse. In Bharsa Gaudongri in CONCON, the situation is so bad and the apathy of the authorities so much that locals have been forced to conduct their own repairs. Here's more. गोंय सरकार सदांच म्हणटा की गरिबां खातीर आनी गांवच्या लोकां खातीर आनी त्याच बरोबर गांवच्या विकासा खातीर लाखांनी पयशे मोडटा आनी हो विकास पयशाक लागून केन्नाच आडवून उरचो ना पूण जे पयशे सरकार गरिबां खातीर आनी गांवच्या लोकां खातीर मोडटा ते खऱ्या अर्थान त्या लोकां मेरेन पावता काय कितें आनी खऱ्या अर्थान गोंयचो विकास जाता काय कितें अशी परिस्थिती हांगा गांवडोंगरींतल्या भार्स ह्या वाड्याचेर रस्तो पळयलो जाल्यार आमकां दिश्टी पडटा हो रस्तो सुमार 15 ते 16 वर्सां जालीं आजुनूय परत रिपेर जायना ताका लागून ह्या रस्त्याचे आज पुराय डांबो सुटून परत आसा तो मातयेच्या रस्त्याची स्थिती आयिल्ली आसा ह्या रस्त्याचें डांबरीकरण बेगिनान बेगीन करचें अशी ह्या लोकांच्या थळाव्या लोकांची मागणी आसा. जवळजवळ 14-15 वर्सां पयलीं ज्या वेळाचेर तळकर सर तेन्ना आमदार मंत्री आसलो त्याच्या सहकार्यान हो तेजें डांबरीकरण जाल्लें. आज जो प्रत्यक्ष डांबरीकरणाची हे वचोन तेजे रस्त्याची जळी चाळण जाल्ली आसा 4 व्हिलर जावं 2 व्हिलर सोडच पूण चलोन वचपाक देखून आमी इतले त्रास जाता की ते त्रास जाता पळय ते आमकांच खबर आसा. तेन्ना अशें आयकपाक येता की ह्या रस्त्याचें टेंडर जावन 2 वर्सां जालीं पूण अजून त्या रस्त्याचें डांबरीकरण जायना आनी आतां आमी अशें चिंतलें सगळ्या गांवकरी आमी एकठांय आयले की आमी हो आमचे स्वता आमी श्रमदान करून आमी रस्त्या मदीं जे खळगे पडला जी पयलीं डांबर घालून जी खडी जी उत जाला पळय
ती खडी काढून आमी एक माती बिती मारून एक सादारण तरी वचपाक पायवाट तरी आमची व्यवस्थीत करया अशें आमी सगळ्यांनी गांवकऱ्यांनी एक कडेन आज रस्तो आमी आज हो निवळ करता. म्हणटकीर म्हाका ह्या सरकाराक जाणून दिवपाक जाय की आज सुद्दां आमी काणकोणा आमी जायते व्हिडिओ पळयता. आमचो इजदूर बाब खूब कडेन विकास करता तेजे आमी फोटो पळयता टीव्हींनी बाकीच्या हेजेर आमी खूब पळयता. खंय रस्त्याचें रुंदीकरण जावं खंयच्या झाडाची फांदी कापता सरी जावं कितें अशें डेव्हलपमेंट खूब आमी पळयता. पूण म्हाका सांगपाचें आसा की हे खेडेगांवांतले जे रस्ते जे आसा तेवूय सुद्दां तितलेच म्हत्वाचे आसा. शहरां वयतलो शहरांनी जायते रस्ते आसता पूण गांवांक वतलो जाल्यार एक आनी एकमेव रस्तो आसता. तोच रस्तो जर त्या गांवांत वचपाचो रस्तोच ना जावं तो सारको ना जाल्यार त्या लोकांनी वचप कशें त्या रस्त्यान. म्हणून सरकाराक म्हाजे कडेन एक विनंती आसा की हांव सांगूंक सोदतां की केवळ शहरी विकास म्हळ्यार हो गांवचो विकास न्ही. ज्या वेळाचेर अशे ह्या खेडे गांवांचो विकास जातलो त्याच वेळार खऱ्या अर्थान गोंयचो विकास जातलो अशें म्हाका दिसता. म्हणून सरकाराक विनंती करता की अशे जे खेडेगांवांनी बारबाकी रस्ते जे आसा आनी व्हडलेशे नासता ते पूण 1 किलोमिटर 500 मिटर जावं अशे ल्हान ल्हान रस्ते जे आसा त्या रस्त्याचे अशे तेंचे एक रस्ते तांचे करचे जावं तेंचें डांबरीकरण करचें अशी एक म्हाजी अपेक्षा. गोवा 365 खातीर काणकोणांतल्यान देविदास गांवकर. Lotlikars opposed the draft coastal zone management plan at the Gram Sabha held on Friday. People say port limits are shown along rivers, but there is no port limit where shipyards exist. Lotlikars want the government to denationalize Goan rivers. They also want the public hearing on CZMP cancelled. The special Gram Sabha was held in Lutoli to discuss the coastal zone management plan. People pointed out many errors in the draft CZMP. The main point the locals objected to was the inclusion of port limits. People say there is no clarity over which port, whether it is Mormugao or Panaji. They say they had finalized CZMP. लोटली गांवान विलेज लेवल कमिटी लोकाले सगळ्याले प्रपोजल घेवन एक फायनल प्रिपेर करून धाडलेलो गव्हर्मेंटाक. आतां तांणी आनी एक CZMP धाडला. थोड्योशो ज्यो आमी धाडलेल्यो प्रपोजल तांणी इन्क्लूड केल्या बट थोड्यो वस्तू ज्यो नाशिल्ल्यो ते हातून त्यो आतां इन्क्लूड केल्या. लायक फॉर एक्झाम्पल ते पोर्ट्स लिमीट एरिया मार्केट केल्या. बरें पोर्ट लिमीट म्हणल्यार सांगूनच दिवं ना ते MPT लिमीट काय कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स लिमीट घेतला. 4 रेझोल्युशन घेतल्या. एक रेझोल्युशन म्हणटा ते हो हियरींग कॅन्सील करपाचें आनी हो प्लॅन रिजेक्ट करपाचो आनी परत प्लॅन करता सारको तो तांणी ड्राफ्ट दवरचे पयलीं लोकांक येवन एक्सप्लेन करपाचो आनी लोकांनी कितेंय सजेशन प्रपोजल दिता ते तांणी कन्सिडर करपा जाय. तेणी आतां CZMP प्लॅनाचेर घातल्या पॉयंट्स ते विलेजाच्या फायद्याक घालूना तेणी हे पोर्टाच्या फायद्याक हो गव्हर्मेंटाच्या कोण कॉर्पोरेटाच्या फायद्याक घातले ते. सो हेजेर आमी निशेध मारता आनी आमचो आख्खो गांव आख्खो लोटली विलेज हेजेर ऑब्जेक्शन करतले आनी आमी ऑब्जेक्शन धाडटले. तेजेर आमची घरां दाखोवंक ना. दुसरें म्हणल्यार तेजेर एक पोर्ट लिमीट म्हणून एक CZMP प्लॅनाचेर एक दाखयल्लें आहा. सो पोर्ट लिमीट म्हणल्यार आमकां कांयच क्लॅरिटी ना आनी हेका लागून आमी चड समजेन आमी हे ग्राम सभा आमचें एक ऑब्जेक्शन कशें रेज करूंक आयल्या. आनी हो जो CZMP जो ड्राफ्ट प्लॅन आसा तो आमकां बिलकूल मान्य ना. लोकांक जो सरकारान आमकां प्लॅन धाडला तो ते रिजेक्ट कोताय आनी आमी कितें फ्लॉज ते प्लॅनांत आसाय ते लोकां मुखार हाडले. सो मेन मेजर पोर्ट बील ते हेजेर तेणी पोर्ट एरिया दाखयल्या हेजे पयलीं तेणी दाखयलें ना. सो ते आमगे मागणे सगळ्यांगे मागणे ते तेणी काड उलोवपाक आनी थोडी तेणी शिपयार्ड दाखयलें. शिपयार्डा कडेन तेणी पोर्ट एरिया बी दाखयलो ना. सो तेगे हिडन अजेंडा कितें आहा ते आमगे लोकांक इम्पॉर्टंट. सो वी आर ओपोज टू ऑल द तेणी प्लॅनाचे कितें डिटेल्स दिले वी आर ओपोजींग दॅट. कित्याक इंटरनल बांसूय दाखयलें ना तेणी. फिल्डार आय थिंक उदक दाखयलें. व्हडी आहा ती व्हडली केल्या तेणी. रोड्स दाखयलाय बांद आनी आमी रेजोल्युशन घेयलें. तीन रेजोल्युशन घेयलें आमी टू रिजेक्ट ड्राफ्ट प्लॅन वीच इज सेंड टू द पंचायत. सेकंड थिंग आमी MPT पोर्ट बील तेंय आमी रिजेक्ट कोताय. आनी तिसरें रिवर नॅशनलायजेशन केलां ते गव्हर्मेंटाक आमी मागताय ते तेणी डिनॅशनलायज करता नॅशनलायज करता. आज लोटले ग्रामसभा जाली स्पेशल ग्रामसभा जाली आनी तातूंत ग्रामसभेक अशें क्वेश्चन आयलें की पोर्ट लिमीट आहा जे पोर्ट लिमीट आहा ते ताजें ऑब्जेक्शन जालें आनी दुसरे खूब क्वेश्चन आसले तांकां ऑब्जेक्शन जालें.
रेजोल्युशन घेतली ती रेजोल्युशन लोकांनी पास केली आणि सगळे लोक हेजेर विरोध आसा जो पोस्टल मॅनेजमेंट जो प्लान आहा ताका सगळ्यांचो विरोध आसा आणि आज 7 तारखेक लोटलेले लोक सगळे रवींद्र भवनाक वचपाचे आसा गोवा 360 कृष्णा नायक लोटलेच्या. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. 506 candidates' nominations were finalized for the municipal polls after they were scrutinized on Friday. While 76 nominations were filed in Bicholi, 34 in Varpoi, 45 in Perne, 67 in Kunkoli, 59 in Kurchare and 42 in Kankon were accepted. Only one nomination in Kunkoli was rejected. At present, 37 nominations have been filed for the Margao municipal polls. 17 candidates from BJP panel have filed their nominations, while 4 from Goa Forward and 1 from NCP filed their nominations. आज नॉमिनेशन भरलं तातूंत वॉर्ड नंबर अशें टोटल आयज 37 कॅन्डिडेटांनी नॉमिनेशन फायल केल्लें आसा. 365 काय ते मडगांवच्यान संदीप कुयेकर. 26 candidates filed 28 nominations for MAPSA municipal poll on Friday. Till now, 30 candidates have filed 32 nominations. Tomorrow is the final day of filing the nominations. 8 candidates from Mapshekarancho Ek Vote who claim having support from Congress and like-minded parties filed their nominations. इलेक्शनाक पार्टीचे सिंबॉल ना पण MLA सपोर्ट करलो मागीर MLAचे पॅनल आसतले अजून अशें कितें जालें की तुका ह्या फावटी दावरला हेंच्यांनी ह्या फावटी तुका कितें दिवना पार्टी लेवल ना अजून प्लॅनिंग जावन आली आतां इलेक्शन कितें अनसर्टन जालें. मेन म्हणजे म्हापशांत सद्या थोडे प्रॉब्लेम्स आसात. मेन पार्किंग बस स्टँड अपग्रेडेशन ते सोडून भुरग्यांक सारकें चलपाची वाट ना स्कुलान वचपाची आनी सिनियर सिटीजन्साक एक सेंटर जो आसपाक जाय तांकां सहायता दिवपाक कितें हेल्प जाय ते करपाक ते म्हाजे ह्या वॉर्ड नंबर 4 आमचे कॉन्टेस्ट करतात. तशेंच आमचे आयज आमच्या पॅनलांचे थोडे लोक आयज भरतात उरलेले लोक फाल्यां भरतले. पॅनल अजून डिक्लेअर करूंक ना. पॅनल आमी मागीर डिक्लेअर करता जसो विजय जातो अपेक्षीत म्हणून आमी 14 ते 15 अपेक्षीत चाललेले आसा. कारण कितें तुवें फॉर्म भरपाक उद्देश फक्त एकूच कितें वॉर्ड नंबर 8ची उदरगत म्हणजे डेव्हलपमेंट म्हणजे ज्या लोकांनी कितलेशेच वर्सां जेका निवडून दिल्ले फाटली 25 वर्सां त्या उमेदवारान लोकांची खंय ना खंय फक्त दिशाभूल केले इतकेच केले. सगळे लोक उठलेले आहात आपलेले आहात. तुझे वॉर्डांतले थोडे लोक खंय फोडून दुसऱ्या वॉर्डाक घातले अशें कितें हय ते मातशें केले कोणी तुजे सपोर्टर्स हय ऑलमोस्ट 150 वोटर्स म्हणजे दुसऱ्या वॉर्डान हॅव इम्पॅक्ट ऑन यू नॉट एट ऑल बिकॉज ऑल वॉर्ड मेंबर्स आर विथ मी. all voters not all voters so all members tu as an independent guy you will be one of the opposition I'll declare soon you will be among that Mapshekarancho vote most probably तुमचो लीडर कोण आसलो सुधीर तुजो भाव वॉर्डान विशय कितें आसा वॉट आर द इश्यूज म्हणजे आमच्या वाड्यान कितें आहा आमचे रोड्स मेन जाय आनी आतां डिस्ट्रिक्ट एक्चुअली तुमकां एकूच रोड आहा एकूच रोड आतां डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाक लोकांक शॉर्टकट हलताना बस स्टँड आहे तांकां शॉर्टकट आहा पूण तो रोड सारको ना फाटीं सिवेजीन काम केल्या उपरांत ते चेंबर्स भरोवंक ना. Candidates from 9 wards backed by the BJP filed their nominations for Mormuga municipal polls.
काल जी हें आयलें ऑर्डर आयलें त्या प्रमाणे आमी नॉमिनेशन्स घेवपाक सुरू केल्या. आयज आनी फाल्यां 2 दीस फ्रॉम 10 to 1 नॉमिनेशन टायमींग दिल्लो आसा. त्या प्रमाणे नॉमिनेशन आमी एक्सेप्ट करपाक सुरू केल्लें. सर आयज जर चड समजा नॉमिनेशन येयलें जाल्यार टायम एक्सटेंड करतले अशें कितें आहा? ना टायम एक्सटेंड आसा न्ही. 1 पर्यंत जे कोण येता सगळ्यांक एक्सेप्ट करतले. मागीर इट कॅन कंटिन्यू 1 पर्यंत जो कोण गेटी भितर येता तांकां सगळ्यांक घेतले. 45 nominations were filed for the Kepe municipal polls. At present, it is still unclear which candidate is backed by whom. All claim to be independent candidates. आज केप्यां म्युन्सिपालिटीची जी इलेक्शन आसात ती पयलीं कालच सरकारान डिक्लेअर केले कडेन आसात आनी नोटिफिकेशन काडलें. नोटिफिकेशन काडटरे जे केप्यां डेप्टी कलेक्टराचें ऑफिस आसा तितूंत लोकांनी इतली कॅन्डिडेटान गर्दी केली की भरपाक की सांगपा न्हू. खूब लोक आसलो. आनी दुसरो हेजी एक मातशी एक गडबड जाली ती म्हणटीच आज कुडचडेचे जे नॉमिनेशन भरलेली तेंचे स्कुटनी आसली आनी हे ते लोक आनी हे लोक ह्या मदीं खुबशी गडबड जाली हांगा. कित्याक फॉर्म जो डेप्टी कलेक्टर आसा तेजे एकट्याचेर ही फॉर्म घेवपाक पडली आनी स्कुटनी करपाक पडली. आज आमी पळयतात की केप्यां जे इलेक्शन डिक्लेअर जातरे जेन्ना आमी कॅन्डिडेटा विचारले की तुमी कोणा वटेन जर ते कितें म्हणपाक लागले आमी खंयच्या पार्टी वटेन ना फक्त आमी आसा ते इंडिपेंडंट भरले कडेन आसा. आज जवळ जवळ 44 कॅन्डिडेटांनी फॉर्म भरले कडेन आसा आज. आनीक आज फाल्यांचो एक दीस आसा. फाल्यां आनी फॉर्म भरतले. आतां पळोवया फाल्यां कितलीं जाण भरता ते. गोवा 365 तरी केपेच्यान रमेश नायक रावता. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. And now for the weather. There will be no large change in maximum and minimum temperatures during 2 to 3 days. Sky will remain clear and will become partly cloudy towards afternoon or evening. Light fog or haze to prevail in early morning. Maximum and minimum temperatures are likely to be around 32 to 34 Celsius and 22 to 23 Celsius respectively. Dry weather prevailed all over Goa. Temperatures were above normal over the state. The lowest minimum temperature of 22 degrees Celsius was recorded at Panaji and the highest maximum temperature of 34.2 degrees Celsius was recorded also at Panaji. Sky will remain clear and turn partly cloudy in afternoon and evening. Possibility of fog haze in the morning. Maximum temperatures to be around 32 to 34 degrees Celsius. Minimum temperatures to be around 22 to 23 degrees Celsius. Bureau Report, Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa 365 TV, and subscribe our YouTube channel, Goa 365 TV, or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa 365.